Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Supreme कोर्टाचें निरीक्षण. कोवीड 19 पॅन्डेमिकाक लागून एसईसीकूच पालिका वेंचणूक 2 फावट फुडें धुकलची पडिल्ली. 14 जानेराक एसईसीन स्वताच अधिसुचोवणी काडून वेंचणूक एप्रील मेरेन वा एसईसी तारीख थाराय मेरेन फुडें धुकलिल्ली. वा एसईसी तारीख थाराय मेरेन हे वाक्य वेंचणूक एप्रील 2021 उपरांत जावं येता म्हूण संकेत दिता. डीएमएन 4 फेब्रुवारी 2021 अजाप करपी वेगान 11 पालिकां खातीर बायलां, ओबीसी, अनुसूचित जाती, अनुसूचित जमाती खातीर आरक्षण जाहीर केलें. जेन्ना हायकोर्टान 15 फेब्रुवाराक निर्णायक सुनावणी 22 फेब्रुवारी मेरेन फुडें धुकल्ल्या म्हूण नोटीस काडिल्ली तेन्ना एसईसीन 20 फेब्रुवाराक जावपी वेंचणूक फुडें धुकल्ल्या म्हूण कळोवंक ना. रोटेशन मॅन्डेट कित्याक पाळ्ळें ना ताचें डीएमएन स्पश्टीकरण दिवंक ना. खुद्द लॉ सेक्रेटरी आशिल्ल्या एसईसीन हायकोर्टा वयर वचून 22 फेब्रुवाराक वेंचणूक अधिसुचोवणी काडिल्ली. 9:30 ऑफिसां उक्ती जातात, मात अधिसुचोवणी 9 काडिल्ली. एसईसी सारक्या म्हत्वाच्या पदाचेर स्वतंत्र ताबो आशिल्ली व्यक्ती जाय, मात सरकाराच्या खाला वावुरपी अधिकाऱ्याक हे पद दिवप म्हळ्यार संविधानीक तरतुदींची फकाणां. एसईसी पदाचेर स्वतंत्र ताबो आशिल्ली व्यक्ती बेगोबेग नेमची, आरक्षणात रोटेशन पद्दत आपणावचें म्हूण सुप्रीम कोर्टाचें निरीक्षण. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.